No problem. Oh, Enjoying? yes, very much. बरं केला नी? Very good. हाडवप न्ही हे सगळे विचार करून हे करून सकाळ फुडें उठून कितें मोठं पांचांक सुद्दां उठल्यान पळय हे सगळें करून केलें तेणी आनी खूब बिलगुरी जातकीर आमी प्रायस डिस्ट्रिब्युशन सुरू करतले आनी तुमकां जाय जाल्यार प्रत्येकाचे आमी स्पून दवरल्यार तुमी टेस्ट करपाक शकतात हांव आमचे गोंयचे जेवण खाण इस्तिमसांवाचें आतां हांव म्हजी आवय म्हजो बापूय म्हजी घरकान्न आमी खतखतें खातात तांबडी भाजी खातात भेण्या भाजी खातात अळसाण्या तोणाक खातात मुगां गांठी खातात सुके खारे बांगडे खातात सुकें नुस्तें म्हणून म्हाका अशें लक्षांत आयलें की आतां आमचें फुडलें जनरेशन म्हणल्यार म्हजो चली चलो तांकां हें खावपाक मातशें वयर सकयल जाता तांकां वेगळेच पदार्थ जाय सो म्हाका दिसता की हे सगळे गोंयचे ऑथेंटीक प्रॉडक्ट जिते उरचे प्रत्येक रांदचे कुडीन जिते उरचे आतांच्या जनरेशनाच्या आवय आनी बापायनी हे प्रोमोट करचे भुरग्यांनी हे खावपाक बंद करचे न्ही सो प्रत्येक गोंयच्या रांदचे कुडीन हे सगळे पदार्थ गोंयचे जिते उरचे म्हणून हो म्हजो एक प्रयत्न हेतू आनी एक हंबल इनिशिएटीव हॅपी टू सी दॅट आज हांगा इन द रेंज ऑफ 180 आमी अंदाज प्लॅन केल्लो वी वर एक्सपेक्टींग की प्रत्येक कॅटेगरीन एक 25 और 20 इंटू 4 कॅटेगरी आसात म्हणजे अंदाजान 80 म्हणून डबल न्ही ताच्या परस 180 पदार्थ आसा हांगा
आनी खरें हांव बायलांचें अभिनंदन करता. तांणी बऱ्या तरेन फक्त करून हाडूना, बरे तरेन डिझायन केला आनी बरेच तरेन हो जालो म्हणून म्हाका आनंद जाता.